जेन्ना 2000 वर्सा हांव काणकोण टिचर म्हणून जॉयन जालें तेन्ना हांवें पळयलें की जी भुरगीं आसात ती खूब हुशार आशिल्ली, इंट्रस्टेड आशिल्ली शिकपाक, पूण एक कॉन्फिडन्स लेवल नाशिल्लो तांचे मदीं. टिचर म्हणून एक टिचींग एड कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट जावन हांवें 19 प्रायजां हाडलीं स्टेटी खातीर. जेन्ना म्हज्या भुरग्यांनी म्हाका पळयलो की टिचर पार्टिसिपेट जाता, टिचर कम्पीट करता दुसरे टिचरा बरोबर, तेन्ना तिवूय पार्टिसिपेट जावपाक लागली आनी आमी 22 अवॉर्ड हाडले सायन्स प्रोजेक्टा खातीर स्टेट लेवल आनी 3 नॅशनल अवॉर्ड हाडले. खंयचीय टिचर जेन्ना अवॉर्ड वीन करता ताजें मेन कारण आसता तांचे स्टुडंट्स. स्टुडंट्स जर कॉपरेटीव आसतात, डिसिप्लीन आसतात जाल्यार सगळें शक्य आसा. आनीक एक सांगपाक सोदता की ह्यो सगळ्यो एक्टिविटी करपाक एक एक्स्ट्रा टायम दिवचोच पडटा. 2000 वर्सा जेन्ना हांव स्कुलान जॉयन जालें एज अ टिचर, म्हाका याद आसा विकांतले 4 दीस सुद्दां सांजचे आमी स्कुलान रावतालीं ह्या एक्टिविटी खातीर. नॅशनल टिचर अवॉर्डा खातीर अप्लाय करपाचें अशें आयडिया तशी नाशिल्ली करतलेच अशें म्हणून, पूण म्हाका म्हज्या स्टुडंटांनी खूब जाणांनी एक्स स्टुडंट जे आसात तांणी बी सांगलें की टिचर तूं अप्लाय कित्याक करना, इतलें सगळें काम आसा. आनी अशें करून हांव तें डॉक्युमेंटेशन करपाक स्टार्ट केलें. काल जेन्ना ही मॅसेज पळयली की टिचरीक अवॉर्ड मेळ्ळो, आमकां खरेंच खूब उमेद जाली की एक जो आनंद एक शिष्याक मेळटा जेन्ना आपल्या गुरूक प्रायज मेळटा तसो आमकां आनंद जालो. तेजे बद्दल टिचरीक खूब खूब परबी. सदांच टिचरी पळयली की दिसतालें की चल्लेका टिचर एक दुसरी टिचर्सांक मातशी वेगळी, तिचो मायंडसेट म्हाका खूब आवडटालो. तिका एकेडमिक्सा मार्क्स तिका मॅटर करनात, पूण डिसिप्लीन आनी तिणें आमकां खूब म्हणजे फक्त बायोलॉजी शिकयलें ना तर लायफ कशें जिवप आनी सद्दां ती आमकां मोटिवेट करतालें, हें म्हाका तिचें खूब आवडटालें. आनी टिचरीक अवॉर्ड मेळ्ळ्या बद्दल परत एक पाटी खूब खूब परबी. हय, टिचर खूब सपोर्टीव आनी परत एकदा टिचरीक कंग्रेच्युलेट करतात. सपोर्ट तुवें कितें केलो आतां? Support support like technical support, like drive link बी करून जे आसताले टिचरीक जी डिफिकल्टीज येताली ते हांव टिचरीक हेल्प करतालो, लायक विडियोज बी करपाक.